नावी मोगाल भाव भयणीनो, आयज सोमयच्या कोश्टांचो ताळ्यांचो आयतार. आयज तावन 24/7 सुरू जाता. जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचेर आमी लागशिल्ल्यान निवाळ कोरता. ह्या उत्सवीक वर्साचो हो आयतार उपंगूल भाव भयणीक पीपल विथ डिसेबिलिटीज भेटयला. तांच्या जिवितांत कुडीचो एक सांदो उणो आसलोल्यान तांकां कोश्ट भोगचे पडटा. पूण ह्या तांच्या आनी आमच्या कोश्टांनी आमी बापाची खुशी केली जाल्यार जो बोरवासो आमकां फटयना तो आमकां फॉल दिल्या बगर रावना. तर वचात बापाची खुशी करात. हो विशय मनान घेवन जेजूच्या कोश्टांक आमचे कोश्ट एक करूंक बोरवाश्यान आमची पावलां मारूंक आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, प्राचीन काळ सुरू जाता तेन्ना थावन दोन वनेन आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आख्खे पवित्र सोबे बरोबर सोम्या जेजूचो प्रकाशाचो गूट समोर मूख सुरू करता. हो गूट म्हणल्यार ताचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवनपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या खाशा जेरुजालेम शारांत भितर सरला. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी खुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत आनी मोहिमेमोद जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवासाचो उगडास करून सोम्याच्या फाटल्यान आमी वचुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका फॉर्मोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस जैतूनच्या म्हणटात त्या दोंगरा बोगलेक आसत्या बेतफायदा आनी बेतानिया लागीं पावतोच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले. अशें सांगून तुमचे सामकार आसा त्या गांवांत वचात. थंय भितर सरतांच एक गाडवाचें शिंगरू ताचेर कोणूच अजून पर्यान बसूंक ना तसलें बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. ताका कित्याक पासत तुमी सोडटात अशें कोणूय तुमचे लागीं विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण तांकां सांगात. धाडलोले ते गेले आनी सांगलोले तशें एक गाडवाचें शिंगूर तांकां मेळ्ळें. त्या शिंगराक ते सोडटा आसतना ताच्या दोनयांनी तांकां विचारलें, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? पूण तांणी अशी जाप दिली, सोम्याक ताची गरज आसा देखून. आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलें. आपली आंगवळी ह्या शिंगराचेर घालून जेजूक ताचेर बसयलो. तो वेता आसतना लोक आपल्याक वस्त्रां वाटेर पाटलायतालो आनी जैतूनच्या दोंगराचे देवते लागीं पावतोच ताच्या शिसाचो जमो ताणें केल्ल्या भिस्मितां खातीर व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेन देवाक असो परकोणूक लागलो. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका ता राजाक जय, स्वर्गार शांती आनी उंचतल्या उंच वैकुंठांत वाकाडणी. लोकां मदल्या थोड्या फारिसेवांनी ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे शिसांक बोबाट कर. आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाद केलो, हे वगेर जाल्यार फातर आड्डतले म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाडणी तुका क्रिस्ता. पण येवच्यो आनी ह्यो सुट्ट्यो मातश्यो वांटच्यो. Take one.
Thank you.